पावस ना म्हणटा तो चल्ला सगळे लोक बसते मातशे पावस येयल्लो तेन्ना हे रोप घातलेले आनी आतां ते काडून बेगीन बेगीन काम करपाचें चालू केलां. पावस पडटा म्हूण सरकाराची माणसुकी ना जाल्यार लोक एक एक ते कितें कितें सांगतले खबर आसा. तुमकां खबर आहा सगळें कमी जाल्यार जाता, लोकांक न्ही उदक कमी जावपाक जायना, सगळें कमी जाल्यार जाता. उदकाचो वापर आमकां कसो कसो जाय, पिवपाक जाय, न्हावपाक जाय, टॉयलेटीन जाय, सगळ्या बाबतीन उदक आमकां चारूय वाटेन आमकां उदकाचो उपयोग आसता. आनी उदक ना जाल्यार डॉक्टर सुद्दां सांगता उदक भरपूर पिया, पण सरकार तें दिवंक सोदिना. पळयलें न्ही कशें चल्लां तें. आतां पावसान मातशें बरें केलां, हेंचें नशीब बरें. लास्ट इयर बी तशें हे फावटी तशें. आतां हो केन्ना स्टॉप करता आनी केन्ना हेंची भजी घालता कांय कळपाचें ना. पळोवया मागया या देवा कडेन. आनी आमकां लागून मारपाचेंच. पावस हो आमकां जायच, पावस नासतना आमकां जावचेंच ना. सगळ्या बाबतीन पाणी हें महत्वाचें. जेवण एक वेळ तुमकां कमी पडल्यार जाता. जेन्ना तुमकां जेवण कमी मेळटा ताका कांय प्रॉब्लेम ना लोकांक, कित्याक ना जाल्यार डॉक्टर डायटींग जाय ते लोकांक डायटींग करूंक लायता. पाणी हें महत्वाचें. पाणी पिवपाक कमी कर अशें केन्नाच दोतोर म्हणिना. डायटींग कर म्हणटा, जेवण कमी जाता पण नो वॉटर, उदक भरपूर जाय आमकां. आनी ह्या पावसान आतां तें दिलां नाल्यार सरकाराचे 12 बिरेस्तार 13 सुटता पडलो आनी लोकांक मातशें उदकाचें बरें दिसलें, उदक मेळटलें म्हणून. आगो तुका खबर ना, पावस पडलो म्हणून हांकां फावलें, उगडास दवर. पावस पडले म्हणून हांकां फावलें, ना जाल्यार लोक हेंच्या दारान वयतलो आहलो. ते तुमकां खबर आहा वॉटर रिसोर्सा कडेन लोक वयतलो आसलो, PWDन लोक वयतलो आहलो, सुभाष शिरोडकरा कडेन वयतलो, थंय हांगा मडगांव वयतले असले, सगळ्या कडेन वयतले आहले. तेका लागून तो पळयना, समज साळावली धरणाचें उदक जर बंद जालें, लोकांक मेळना जालें जाल्यार आपूण ती खाण आसा पळय ते खाणीचें उदक दितलो म्हणून तेणें चिंतलेलें. म्हाका एक सांग, ती खाण ओपन, तेतून उदक पावसान भरलेलें, तेतून कितलीं जनावरां मेल्या हेका खबर ना. त्या खाणीक हेणें केन्ना कंपाउंड घालून दवरलां? उदक कशें सांबाळचें ह्या मिनिस्टराक शिरोडकराक खबर तरी आसा? सांगून सोडलें तेणें, साळावली धरणाचें उदक कमी जालें 15 दिसां भितर जर लोकांक मेळना जाल्यार आपूण तें खाणीचें उदक आहा तें सप्लाय लोकांक करतलो म्हणून. म्हणजे तें घाणीचें उदक तो लोकांक आमकां दिवपाक सोदतालो. तो बिसलेरी बाटल्यो पितलो आनी आमकां ती जनावरां बिनावरां त्या उदकान कुसल्या पळय तो आमकां खावयतलो. ते फिल्टर बरोबर करता तुमी? हय, एक एक फावटी उदकाक कितलो वास येता खबर तरी आहा? ते कंपाउंड केन्ना घालून दवरला, ती जनावरां थंय पावची न्हू म्हणून. खरें म्हणलें जाल्यार ती सगळी कंपाउंड बरी करून कंपाउंड बीन घालून, इवन साळाले सुद्दां सगळे कंपाउंड घालून दवरूंक जाय, कित्याक जनावरांक उदक पिवपाक जाय आनी ते थंय येतात. ते खाणीचें सुद्दां तूं आतां आमकां उदक तें दिता. लास्ट टायम तेणें तशेंच म्हटलेलें, तें खाणीचें उदक आपूण सप्लाय करतलो. म्हणजे खाणीच्या उदकाक तुवें बंदोबस्त केला त्या खाणीचो? तो बंदोबस्त कांय करिना मिनिस्टर, अजिबात पसन करना. पण कितें म्हणटा न्हू, ताळ्यार येयले म्हणटकूच मागीर तो गरम जाले म्हणटकूच धांवता तो. तेज्या पयलीं तेजी कितें वेवस्था करूंक जाय कांच वेवस्था करना, तो करिना. रस्त्यार कितले तरी फावटी पायप मोडटा, ते ताबडतोब हें करपाक ते वर्करांक ज्यो वस्तू जाय त्यो आज पर्यंत तो दिना. पावसान तांकां आतां रेनकोट दिवंक जाय, गनबूट दिवंक जाय, तांकां कितें पाने जाय, हे जाय ते जाय, हे सगळें तांकां कांय करपाक कळना. वर्कर बाबडे कितें करतले? भर पावसान धांवता सगळे कडेन आनी करतात कामां. हे लोक बसता AC रुमाक आनी कांय हेंचे कडेन आसना. आनी आतां पळय, हे आतां पावस पडलो म्हणून मानसुकी जाली. पावस आमकां पडलो म्हणून मानसुकी जाली. शेतकरी बाबडे उमेदी जाले, शेत लावपाक मेळ्ळें. नाजाल्यार लोकांक ते उपाशी मारतले असले. लोकांक उपाशी एक साऱ्याची पोती दिली, एक साऱ्याची पोती दिली म्हणून तुमी झेत मारून तांकां पोसले म्हणून समजो नाका. खुबशे MLAन पळयले आमी, साऱ्याची पोती दिता आनी झेत मारता की पळयलें म्हणून. अरे तें उदक तांकां मेन आहा, त्या उदकाचो बंदोबस्त कसो जावंक जाय शेतांनी तो तुमी पळयना. लोकांक आतां पावस येयलो म्हणून मातशें मानसुकी जाली, ना जाल्यार मानसुकी आसलेली आज पर्यंत उदकाची तयारी खंय खंय आमी बेळगांव आमी ते आमकां व्हिडियोचेर बी दिश्टी पडटा.
कशे एरिया ते लोक प्लास्टीक बिस्टीक घालून उदक आडयतात आनी उदक आडोवन दवरून मागीर ते शेताक बिताक वापरपाचो करता. तुमी एकटे खंय तरी उदक आडोवपाचें खंय कितें पळयता? कुसलेलें उदक तुमी आमकां दिवंक सोदता आनी ते रस्त्यार व्हांवन वयता. ते कंपनीनी इतलें उदक तुमी तांकां दिता, तेंचें उदक तुमी कमी करिना. थंय एक दीस उदक कमी करपाक तुमी सोदिना. आमकां जाल्यार 4-4 दीस तुमी उदक कमी करता. पण तेवट्यान कशें तेच पायपलायनान येता न्हू तें उदक म्हूण तुमी तांकां दिता. ते आतां वेर्ना बिर्ना दिता, त्याच आमकां येता, त्याच पायपलायनान तांकां येता. आमचो वाल बंद करता आनी तेंचें पोट फूल करता. असले तुमी नाटकां करता. हांव सांगून दवरता, आज पावस येयलो म्हणून तुमची माणसुकी. एखादो ट्रक येयलो दारान न्हू जाल्यार लोक सामकी कशी धुंडी मारता तुका खबर आहा? कशे कळशी घेवन लोकांची तकली फोडटात, केस ओडटात, झगडी कितली मांडटात. हे अशी वेवस्था जातली. उदक लोकांनी बी तितलेंच सांबाळपाची गरज आसा. पण हो सरकार लोक जर सांबाळो, हो सरकार व्हांवोन घालपाचें काम करता. सरकार व्हांवोन घालपाचें काम करता आनी ते कंपनीचे पोटां भरता. त्या कंपनीचे पोट भरता, तांकां टायम टू टायम उदक 1 मिनीट सुद्दां फालतू जावपाक जायना. पण बिलां मात्र घेयना. बिलां अजिबात घेयना. ढवळीकर आसतना तेच केले, आतां सुभाष शिरोडकर आसतना तेच जाता. PWD मिनिस्टराक जाल्यार हांव कांय उलोवंक सोदिना. कित्याक ताका हें राज्य वेगळेंच जाल्लें आसा. कोण करता, कितें करता ताका पडून वचूना. तो सुशेगाद आसा. आपल्या एरियान भरपूर उदक मेळटा म्हणटा तो ओगी आहा. पण बाकीचें कितें? आमी हांगा वास्कोन निमाणी आहा, आमकां हांगासर उदक येना. फाटल्या दिसांनी 4 दीस उदक ना. आतां पावस आसलो म्हणून आमकां माणसुकी जाली. उदक येयलें, शेतकारांकूय सुशेग मेळ्ळो आनी आमकांय सुशेग मेळ्ळो. उदकाची वेळीच खरें म्हणलें जाल्यार वेवस्थीत सगळी वेवस्था करूंक जाय. आनी ते खाणींतले कुसलेले बिसलेले जनावरां पडून बी कुसल्या पळय, तें उदक मातशें आमकां लोकांक सोडूं नाका. तें सोडीत जाल्यार तूं सांबाळून